देवास्तुति दितः देवानियाल्तः देवास्तुति दितः देवानियाल्तः ओ जीव आसा पुर्यात् तुझे रास येता पुर्यात् हे येशु येता पुर्यात् देवास्तुति दितः देवानियाल्तः देवास्तुति दितः देवानियाल्तः सते गायतः उत्रानि स्तुति दितः सते गायतः ओ जीव आसा पुर्यात् तुझे रास येता पुर्यात् ओ जीव आसा पुर्यात् तुझे रास येता पुर्यात् देवास्तुति दितः देवानियाल्तः देवास्तुति दितः देवानियाल्तः तुझे रास येता पुर्यात् ओ जीव आसा पुर्यात् तुझे रास येता पुर्यात् देवास्तुति दितः देवानियाल्तः देवास्तुति दितः देवानियाल्तः ओ जीव आसा पुर्यात् तुझे रास येता पुर्यात् ये येशु तुझे रास येता पुर्यात् देवास्तुति दितः देवानियाल्तः देवास्तुति दितः बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मगाशी बाब भयण काकुलटी जर या कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक हांव स्वागत मागता. काकुलटीची जर देवातावन वळची जिवीताची जर जावन आसा देवाचे उतर. देवाचे उतर आमकां जिवितांत देवाचे मोग करूंक एकामेका समोग करूंक देवाचेर पातयून जियोंक शिकयता. देव आमचो रचणार देव आमचो पोसणार तो सगळी दिवंक शकता करूंक शकता ताचेर पातयून जियोंक देवाचे उतर आमकां मार्गदर्शन दिता. ते देवाचे उतर आमी आयकोव्या नियाळ करया त्या उतराचेर पातयून जियोंक देवाची कृपा मागया. मातेवाच्या शुभवर्तनांतले वाचप. देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें कामचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून
लेका वर्तो हुस्को तुमका नाखा खणाप्रास जीव वर्ती आणि निस्नाप्रास कूड वर्ती नाही पळया अंतरळाची सुकणी ती ओंपिनांत लोबिनांत वा तुप्यांनी पुंजयनांत तरी पूण तुमचो सर्गींचो बाप तांकां पोसता तुम्ही तांचे प्रास कितल्यागी उत्तीम न्हय तुमचे मदें कोण चिंतना करन आपले आवूक थोड्या वेळाक कोणी सोडोवंक सकत नसना विशांत तुम्ही कित्याक खंत करची शेतांतली ती काठ फुलां कशी वाडता ते पळया ती गोळनांत वा वळिनांत तरी पूण हांव तुमकां सांगता सल्मांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको नसल्लो ना आज आसा आनी फल्या रान्नींत लासतात त्या शेतांतले तण सयत जर देव ह्या परी नेसयता तर कितल्या वर्त्या थरान तुमकां तो नेसोंसो ना उण्या बावडतचे न्हू देखून कितें कावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें नसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात हे सगळें सोदचे अनभवडटानी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलो तुमचो बाप जाणा देखून सोदां तुमी पयलें देवाचे राज आनी ताची खुशी आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो फाल्यांचे चिंतून खंत करिनाकात फाल्यांची खंत फाल्यांक आयची खंत आजीक पुरो मोगाचे भाव भयणो आमी आत्तां आयकल्ले देवाचे उतर नियाळ करया आजकाल आमच्या भुरग्यांनी युवजनांतय एक पिशेपण आमी पळयता ते जावन आसा सेल्फी फोटो काडचे खंय तुमी वसा आपणाक कशें आसा म्हण पळोवचें खंयच्या खंयच्या एंगलार हांव कसो दिसता आनी कितलो बरो करयेत म्हजी खंयची कूस आनी बरी करी जाय खंयचें कशें हांव दिसता म्हणलें हे सेल्फी फोटो काडून आपणाक पळोवचें पूण म्हाका भाव भयणो बरें ह्यो कॅमेरा सेल्फी एका मनशाचे बैले रुपणे कितें आसा तशें दाखयता थंयसर कितें तुजे बायल्यान तूं दिसताय तशें त्या कॅमेरांत आमी पळयता आतां एका मनशाक पिडा आयला जाल्यार तो मनीस दत्तेर सशीव येता थंयसर तो वसोन आपणाची पिडा सांगल्या उपरांत त्या कुडी भितर कितें पिडा आसा तें स्कॅनिंग करनगी एक्सरे करनगी ब्लड टेस्ट करनगी थंयसर सोदून काडटा आनी डॉक्टर म्हणटा तुज्या भितर ही पिडा आसा आनी एक पटी तो डायग्नोज केल्ल्या उपरांत पिडा सोदून काडल्या उपरांत दत्तेर ताका वखद दिता हांगासर पळया मगोशे भाव भयणो कुडी भितरली पिडा मनीस सोदून काडूंक शकता पूण नीज सेल्फी म्हळ्यार कुडीचो बैलो आकार कॅमेरा मुखार पळोवचें न्ही नीज सेल्फ म्हळ्यार सेल्फी म्हळ्यार तुजें रियल सेल्फ तूं कितें जावन आसाय भितर कितें आसाय तें तुवें पळोवचें तुजें भितरलें अंतस्कन पळोवचें तुजे भितरलें मोग तुवें पळोवचें तुजें भितरलें बरें वायट पळोवचें नीज सेल्फी जावन आसा पूण आमचे कॅमेरा आमचे विज्ञान आमकां भयले मंत्र दाखयता पूण आमचे भितर मोती भितर अंतस्करणा भितर काळजा भितर कितें आसा तें आमकां दाखयना म्हाका बाबांनो मनशाचें जिवीत एक मिस्तीर मनीस बैल्यान भौतीक फिजिकल म्हणटात रक्तमास असो सोबायसो गटमोट अस्कत वा बळवंत पूण तो मात्र मनीस न्ही मनशा भितर आनी दोन सत्य आसात एक मनशाची मोत आनी एक मनशाचें काळीज वो आत्म देखून मनीस एक त्रिंदाद एक बैल्यान दिसची कूड आनी कुडी भितर आसची मनशाक कंट्रोल करची एक मोत आनी मनशा भितर आसचो आनी एक मोलादीक सर्गींचो वांटो तसो आत्मो अशें मनीस कुडींत मोतींत आनी आत्म्यांत एक जाता कूड मनशाक खा पिये गम्मत मार म्हणटा मनशाची मोत
आशेता अधिकार ग्रेस गाय पैसे हाव म्हणलें आनी आमचो भितरलो आत्मो आमकां बरें वायट जिवीत मरण देव बोगसाणे मोग हें सगळें आमकां दाखोवन दिता. अशें आमचे भितर ही त्रिंदाद वावुरता. आतां मनशाची कूड वावुरतना मनशाच्या कुडीक पुरस्थान जाता, पूण पुरस्थान जाल्ली कूड इल्लो विशेव घेता आसतना मनशाक परतून सवकसाय मेळटा. कुडीचेर कितलींय वजन पडल्यारय सड मोतीचेर वजन पडना. पूण अनेक रितीन पळया, जर मनशाच्या मोतीक वजन पडलें जाल्यार, मनशाच्या मोतींत चिंतनांनी वजन पडली जाल्यार तो ताच्यागी सड कुडीचेर प्रभाव घालता. हाका म्हणटात टेन्शन, डिप्रेशन, खिन्नता. मनशा भितर खेदळा ह्या मनशाच्या मोतींत वजन पडलें, ते निराशपण, इराराय, टेन्शन, कंत, दूख, पिडा हांगासर आमी पळयता. देखून मोतीचेर पडली वजन ताच्यागी धोडत्या वांट्यान कुडीचेर पडटा आनी मनीस कुडींत अस्कत जाता. आनी ह्या मोतीचेर पडच्या वजनाक म्हणटात डिप्रेशन वा खिन्नता. आमी खंय तावन पळयता ह्या मनशाच्या जिवितांत पडची ती वजन. आवयच्या कुशींत तावन हें आराम जाता. आवयच्या कुशींत एक बाळ तीन संगती वांटून घेता, एक आवयचें रक्तमास आनी एक आवयचें बरें वायट, तिसरें आवयचो भावार्थ. हे तिनी एक बाळ आवयच्या कुशींत तावन वांटून घेता. जर तर एक आवयच्या जिवितांत संतोश आसा, ती मोगान जियेता, समाधानेंत जियेता, कुशींत आसल्या बाळकाचेर तो संतोश प्रभाव घालता. जर एक आवय खंतींत आसा, दुखींत आसा, जायतें कश्ट जाता, मोतींत वळवळटा, टेन्शनांत जियेता, ते तिचे एकसुरपण, बेजाराय, खंत भितरल्या भुरग्याचेरय परिणाम घालता. दोन तीन म्हयने म्हणसर आवयच्या कुशींत बाळ बऱ्या नासता, उपरांत एकच फावटी भलायकी पाड जाता आनी जायते ते भुरगे भितर कश्ट जाता. देखून जे कितें आमच्या मोती भितर वजन पडटा ते सगळ्या जिविताचेर परिणाम पडटा. ल्हान भुरगीं आवय ल्हान भुरगीं पाळण्यांत हांसून गेल्ल्या भुरग्यांक जर तर आवय सोंड गेली, भुरगें एक्सरे जालें, बियान रडटा, दूद जाय आसतना दूद मेळना, तेय त्या भुरग्याक एकसुरपणांत त्या भुरग्याच्या मोतीचेर जडवाय पडटा. आमची इस्कलागेची भुरगीं तांच्या मोतीन ती जायतें वजन पडटा. कुटुंबाच्या मोगांत आवयपा सांगता कळून आसली भुरगीं इस्कला गेल्ल्या वेळार थंयसर मानसीक उत्तड मेळटा, तें शीक, हें कर, प्रोजेक्ट कर. थोड्या तेंपा पयलें एका घरा हांवें गेल्ल्या वेळार सदरच्या घरा भुरगें रडतलें, युकेचें ल्हानशें भुरगें, आनी थंयसर आवय त्या भुरग्याक मारतली, शीक शीक, आनी ती घरची म्हणाली फादर ह्या भुरग्याक हर एक दीस मार आनी मार. इस्कला गेल्यार थंयसर टिचर शिकना म्हूण थंयसर मारता. बापय आपोवन हाडूंक येता, टिचर म्हणटा जे भुरगें शिकना तुवें कित्याक इंग्लीश मिडियम घालाय म्हणटा, आनी घरा येवन बापय मारता. सांजेर आवय कामांत धांवन येता, बसून शीक गो म्हूण सांगून भूक दिवन शिकना जाल्यार मारता. फादर ह्या भुरग्याक हर एक दीस दुखस. म्हाका अशें भाव पयन्नो, जर आमची भुरगीं ह्या मानसीक स्थितींत जडवायेंत वाडटी जाल्यार त्या भुरग्यांक उपरांत कसले जिविताचें एक बरें व्यक्तित्व बांदूंक साध्य आसा. पब्लीक परिक्षा आयली म्हणटा आसतना सकाळी टी वी बांद, ते बांद, हे बांद, शिकरे शिकरे, आमी आमच्या भुरग्यांचेर वत्तड घालता, मोतीचेर जायते वत्तड घालता. आमी पळयता आज संवसारांत मनशाक जायते मोतीचें बार आनी वत्तड आसा, टेन्शन आसा. खाजरी जिवितांत, वेवहारांत, कामांत हर एक कडेन आमी पळयता आमी लेखांनी सड आमच्या मोतीचेर बार घालून आमी आमकांच नाश करता. देखून आयचे शुभोर्तें जेजू म्हणटा चिंता करन एक इल्लेचें आवक तुमचे वरी सोडोवंक साध्य आसा गे.
कित्याक तुम्ही या खाणा खातीर पिवणा खातीर ल्हान ल्हान संगती खातीर तुम्ही कित्याक खंत करून जियेतात? वावर करा, कश्ट करा आनी उरले देवाक सोडा. पळया ती म्हणज ती सुकणी ती ओंपिनांत वा लोविनांत कितले खुशेन ती बापाच्या राजांत जियेतात. जर तुमकां रसुल्लो देव तुमकां सांबाळचो ना गी. पळया त्या प्रकृतींत ती म्हणज ती सुकणी कितल्या खुशेन जियेतात, तांकां खंत बेजाराय खंयचेय ना. मगच्या भाव भयणो, सिरकाच्या पुस्तकांत आमी पळयतां 30 अध्यायांत 20 आनी 11 वळी तावन 15 वळी आनी ही उतरां भोव अपुरबायची. तूं तुकास कंतीचें आदीन करी नाका, चिंता करून तुकास वळवळय नाका. काळ जसो संतोस मनशाचें जिवीत आनंद ताचे आवक सडयता. सुशेग गे तुज्या काळजांत बुजोवण दी, तुजी कंत तुजे तावन पयस कर. कित्याक कंतीन जायत्यांचो जीव काडला आनी कोणाकच ती उपकाराक पडना. मोसोर आनी राग आवक मोटवें करता. संतोसपरीत काळजाच्या मनशाक जेवण खाण रुचता, ताणें केल्ले ते ताच्या आंगाक लागता. पळया मगेचे बाबाईनो, हे उतर आमी गूंड नियाळ करूंक जाय. तूं तुकास कंतीचे आदीन करी नाका. केदळा एक मनीस आपणाचे जिवीत कंतीच्या आदीन करता, तो ताकास वळवळयता वा बंदींत घालता. देखून तुकास तूं वळवळय नाका. पळया देवान आमकां एक सोबीत जिवीत दिला, सोबीत कूड दिल्या, सोबीत कुटांब दिला, सोबीत जिणी दिला. हे आमी कितें आसा तातूंत संतोशान जियोंक शिकजय. देवान कितें आमकां दिलां तें आमी स्विकार करीजय. आशा, मोसोर वा दुराशा आमकां जायते पटी ह्या कंतीक व्हरता. की मनशाक कंत आसा ते संतोश ना. देखून काळ जसो संतोश मनशाचें जिवीत, आनंद ताचे आवक सडयता. आज मनशाचें आवक उणें जाता तो प्राय जावन न्ही. कंतीन टेन्शन, डिप्रेशन, मनशाक लेखांनी चड वावर, थोड्यांक पुरसत ना तें काम हें काम. आनी आमी जाय जाय म्हूण आमच्या माथ्यार आमी वोंड घेता आनी आमीच म्हणटा वेळ ना आनी टेन्शनांत न्हीद पडना, सवकसाय ना म्हणटा. देखून जेजू कितें म्हणटा, जिणी संतोशान जियोंक आसल्यांत तृप्ती पावा. तुमकां देवान कितें दिलां तांचो संतोश पावा. आयची कंत आजीक आसूं दी, फाल्यांची फाल्यांक आसूं दी, आनी त्या कंती वरवीं तुमची जिणी तुमी पाड करूं नाकात. सुशेग गे, तुज्या काळजांत बुजोवण दी, तुजी कंत पयस कर. देखून आज खंयसर मागण्याक वसा, खंयसर रितीर आसूं दी, खंयसर नोवेन आसूं दी, आमची एकच एक तेसांव, फादर आमकां समाधान ना, फादर आमकां टेन्शन, म्हजो पूर टेन्शन करता, म्हजी बायल टेन्शन करता, डिप्रेशनाक गेला, सवकसाय ना. कित्याक म्हळ्यार आमी करची लेखावरती खंत, गरजे भायर खंत. देवान दिल्ल्यांत तृप्ती पावनाशें, देवाचेर पातयनाशें, आयचो दीस आमी सुशेगात जियेनाशें, फाल्यांच्या दिसा खातीर, परवां खातीर, आनी कित्या खातीर चिंतून आयचो दीस आमी पाड करता. देवान दिल्ले आयचे सर्ग आमी फाल्यांच्या दिसाक चिंतून होगडयता. आयचे सूख आमी जैत्य पोटी होगडयता. देखून आमी आज कितें देवान दिलां तातूंत तृप्ती पावसाय. एक दीस एक तरणाटो म्हणालो येजा कडेन, फादर हो लोक कित्याक तुमचे कडेन इतले मागोवंक सांगता, खंय गेल्यार ती पिडा कोण कर, हे पिडांक कोण कर, ते मेळोवन दी, हे मेळोवन दी. फादर आमी दिल्ले स्विकार करी जय, कित्याक बेश्टे आमी कंत करचे. जर 50 वर्सां 50 वर्सां जियेव्या, 100 100 जियेव्या, दुबलीकाय जियेव्या. हे लोकांनी कित्याक अशें तेसांवां घालून बेश्टे जाल्यार देवाक टेन्शन दिवचें म्हणालो. फादर बाकी खुशी जाली, वय बाबा तुजे वरी सकट चिंत ना न्ही,
अशें चिंतल्यार बरें आसलें, कित्याक आमी चिंतून कंत करून आमी कित्याक जिणी पाड करी जाय. आनी 10 वर्सां उपरांत होच तरणाटो पाद्रेबाक फोन करता. फादर, म्हजे पसून मागा फादर, कितें जालें? म्हाका ब्लड कॅन्सर फादर, हांव मरता फादर, म्हजे वसत मागा फादर. पळया मग अशें बाब न्हू. त्याच मनशान म्हळें, कंत करून जो दिल्ल्यांत तृप्ती पावसय, पूण ताका तें कश्ट येता आसतना तोय त्याच पिडेक पडटा, हांव मरता, इतलेच दीस गी म्हाका म्हूण सांगून. देखून जेजू म्हणटा, तुमच्या जिणेंत तुमी जियेता आसतना कितें मेळटा, कितें जाता म्हणली खंत करून जिणी पाड करनाकात. वावर करा, वावर करा, कश्ट काडा, पूण खंत पयस दवरा. खंतींत मनीस आपणाचे संतोश होगडयता. किर्तन 50:5-20:2 तुजे वजे सर्वेस पराक सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. तुजे वजे सर्वेस पराक सोड तो तुका सांबाळटलो. प्रमाणीक मनशाक तो कदींच दंडळोवंक दिमसो ना. प्रमाणीक मनशाक तो कदींच दंडळोवंक दिमसो ना. देखून किर्तनगार अशें मागता 62:1-2 देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. म्हाका अशें बाबा भयण ह्या संवसारांत आमकां ह्या वस्तून शांती मेळटा, समाधान मेळटा. चिंतिनाकात, आज हें मेळ्ळ्या उपरांत फाल्यां आनी एक, आज इतलें बिजनेस केल्ल्या उपरांत फाल्यां आनी एक बिजनेस, आज इतलें शिकल्या उपरांत फाल्यां आनी एक शिकप. निरंतर म्हाका जाय करूंक करूंक आसा, तें शांती मेळटा, समाधान मेळटा म्हूण चिंतिनाकात. देवा थंय देवाच्या पात्येने ते मात्र आमच्या आमच्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडे म्हाका तरण मेळटा. तोच म्हजें कडप, म्हजें तरण, म्हजें कोटे. देखून कदींच हांव हालचो ना. देखून आमी आमच्या देवाचेर पात्येन दोन जिवंक जाय. किर्तन 23 सोमी म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. सोमया ते आमी पात्येन जियोव्या. किर्तन 157 जर सर्वेस्पर घर बांदिना तर बांदप्याचो वावर व्यत, जर सर्वेस्पर शहर रकिना पहारेगरांचो पहारो व्यर्थ. सकाळी फुडें तुमी उठश्यात, वेळ करून तुमी न्हिदोंक येशात, गांव पिळून दिसपड ते ग्रास सोडश्यात, तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेंत तो दिता. मग अशें बाब न्हू, जर सर्वेस्परान बांदूंक ना बांदप्याचो वावर व्यस्त, जर तो आमकां राखना पहारेगरांचो ती सगळी रात ताणे केल्लो वावर ही व्यर्थ. देखून सकळ दिवचे देवान, देवान आमकां रचला तो आमकां पोसता. वावर करया, वावट दिसपट ते वावरुया, पूण खंती तावन एक मिनीट फाटी रावया. लेखा वरती खंत, लेखा वरती आशा आमी सोडून जिवंक जेजू आमकां आशे आपयता. जेजू म्हणटा, तुमचो सर्गींचो बाप बरो, तुमकां सक्कड तो दिवंक शकता. ताचेर पात येवन आमी जियेव्या. आमेन.